पैनाक सांगात बासोंक जाग जातस खंय मायाक जाताय फांत्या फराच्या दोवान न्हेसून स्वप्नांनी थंडाय दिताय जिनी पैनाक सांगात बासोंक जाग जातस खंय मायाक जाताय विश्वास दवरून तूं ये निराश किरीच करीचो ना काळजान मोगा गोंटेर बांदून संगाता रावया एकामेका वेंगून तुये गोपाल म्हज्या वेंगून धरून राखता सदां लग्ना उतार बास दिवून आमी जिणी पयना चलया सदां तुये गोपाल म्हज्या वेंगून धरून राखता सदां लग्ना उतार बास दिवून आमी जिणी पयना चलया सदां You were the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive. Where are you now? Where are you now? Where are you now? Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you only imaginary? Where are you now? A planet under the sea, under the sea. Where are you now? Another dream. The monsters running wild inside of me. I'm faded. I'm faded. So lost. I'm faded. I'm faded. So lost. I'm faded. बापाची आणि पुताची आणि पवित्रात्म्याची नावे. पवित्र आपने सांगितले बरी जीवन जला आम्हा बसोत देवा लागी माग संतोष आणि उल्हास पावूं कारमरी किती असं मी करस जीवन जला माग्या ये देवा महिमा बापा आणि पिता आणि पवित्र महिमा बापा आणि पिता आणि पवित्र महिमा बापा आणि पिता आणि पवित्र मोगाचें आमी एकामेकाचो मोग करूया कित्याक मोग देवा तावन येता जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो देवाक तो वळखता पूण मोग करिनासलेल्या देवाची वळखच ना कित्याक देव म्हळ्यार मोग
आमकां जिवेत लागचे खातीर आपल्या एकल्या पुताक संवसारिदान देवान आपलो मोग आमचे थंय उक्तापो केलो. मोग हांतू आटापून आसा. आमी देवाचो मोग केल्ल्यान न्हय, बगा देवान आमचो मोग केल्ल्यान आनी आमच्या पातकांचे फारीकपण दिवचे खातीर आपल्याच पुताक पाठयल्ल्यान. मोगाचे मोग देवान आमचो इतलो मोग केलो जाल्यार आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. कोणी मनशान देवाक एकनाय पडयल्लो ना, पूण आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाल्यार देव आमचे थंय रावता आनी ताचो मोगी आमचे थंय संपूर्ण जाता. देवाचे उतर आयदोजाला आंसिलाक स्वागत करून ताच्या जीवन मोगाची मम्मी पापा आनी तुजे बापू नाम नांव आसा भाव भयणी मग तुजे कजन्स मोगाचे मुसलवा तुका बरें मागोवन आनी देवाचे आशिर्वाद तुजे कुटुंबांनी जमा जाल्यार we wish you all the very best for today's wedding ceremony, which Sacramento Zalai, Sacramento Mana, and the Sacramento Tayasa, and the very best. The Frank and Celesta, Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, I worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship Your holy name. The sun comes up, it's a new
मोगाचें ह्या दीस आमचे भुरगे अनसिल्ला पेशंटाकडे लग्नाक बेसाकी पोटोंकू अंगतान रसपेरा बैसरून आसा ताच्या खातीर आमी मागोवंकू आनी ताका बेसांव दिवन बेसांव दिवन आमी हांगा हजर जाल्या आमी आतां गीत गावया मुरये मायेचें गीत गावन आराम करया मागणे मुरये क्रिस्ता माये तूं आमची माय सर्गी ओलो मारता माये आमी तुजी भुरगीं तूं आमची माय तूं आमकां जाय तुजे सरशीन येता विना आडवारां सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता विना आडवारां सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता मोरये क्रिस्ता माये तूं आमची माय सर्गी उलो माता माये आमी तुजी भुरगीं प्रार्थुया सरस्परा देवा आमची बहीण आज लग्ना बेसांत एकवटच्या ह्या घरात हांव बाई सरतना ताचेर तुजे भरपूर आशिर्वाद आगोत मागता एक जावन बाई सरनेच्या हे बहीण येतना प्रती सोवे एक संगतीपणान परत घरा येवन प्रवेश घेवन दी सुबोळ लग्न जिवीत बांदून गरजशी कृपा बेसांव दी म्हणून मागता आदर्श क्रिस्ती कृपा बांदून हाडूंक आदार दी म्हणून मागता आमच्या उपासकीच्या तुझे नाव जावं तेरा तुझे विशेष आमचो इतकोसो ग्रास आमकां आनी आमी आमचे सुटलेल्या मुक्षिता तशें आमची वखदां मुगोस आनी आमकां ताळें पडोवंक दिनाका उमळटान थंय आमकां निवार नमन मोरये कृपेकडले प्रभू तुजे संगता श्री आमच्या तो सदैव आनी सदैव पावळ तुज्या कुशीचे जेजो भगवती मोरये माये आमा आपल्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे वेळी आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र सर्वता ससनासो विषय दिनाका सौम्या आणि निराधार पदार्थांमध्ये समाधान विषय घेऊन आमेन निमाणे गीत कव्या सौम्या देवा सोयांत बरो सौम्या देवा सोयांत बरो सौम्या देवा सोयांत बरो मोगा परिमिता सोकरो बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र तुझे नावे आमेन Jesus, you are my way, truth and life. Jesus, you are my way, truth and life. I come before you, Lord, on bended knees I am. I give my whole life to you. Everything I give to you, Lord. Jesus, you are my way, truth and life. You promised to be with us, oh Lord, always and forever. You promised to be with us, oh Lord, always and forever. Jesus, you are my way, truth and life. On bended knees I come, oh Jesus, you are my way, truth and life.
सोना कबलात दीवन तू चेंज कर माका के दिन तुका संचीना सपना करीन साल्या साकरामेंतांत एक वोट कडला लग्ना भेसांत काय साहिती रामची मोगला फसा संगाता मिसल्या अके तुला देवान विंचून बेसांव दिवून जोडी केला आमकां एकामेकाक जिणेंत तुये काल सांजे वेंगून राव्या ससनाक देवान विंचून बेसांव दिवून जोडी केला आमकां एकामेकाक जिणेंत तुये काळजांची वेंगून राव्या ससनाक मोवर परमर उतराने तुझ्या पिशार कालची कला आंचळ परसळ वदना तुझ्या लजीवन बावली फुलां सूर्यो तो दर्यांत लिपोन गेला ताराचो दरबार वैरण तळा हांव तुजो तूं म्हजे आसया वेळार विसरोन सोडया सगळो संवसार देवान विंचून बेसांव दिवून जोडी केला आमकां एकामेकाक जिणेंत तुये काळजांची वेंगून राव्या ससनाक Today I held flowers and I dressed in white. I made a promise and my mother cried. And every moment till this one right now fades in the shadow of the love that we found. 'Cause I never knew love like you show me. You see me, you know me like no one else. When I found you, I found my safety, and I let it change me and open my world. When I found you, I found myself. विक्रांत आणि अंशिला दिग्गज माता तुमकां स्वागत करता. आज तुम्ही लग्न संस्कार स्वीकार करून घेऊन वाईट दिवसांत ह्या वेलकमला आयल्या आमी सर तुमच्या खातीर बरें मागता. स्वागत करता. Gloria, Santi, Melo.
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचे एकवट तुमचे सवे असो. मोगाच्या न्हू पास्का काळाच्या ह्या आयताराच्या दिसा एक कुटुंब जावन परत्या संतोषान आणि संभ्रमान आमी ह्या देव तंपलांत जमा जाल्या. विक्रांत आनी अन्सेला तांचे पासत बरें मागोवंक, पवित्र लग्न संस्कार ती घेवंक आयती जाल्यान तयार जावन देवा मुखार ह्या देव तंपलांत हांगा ती आयल्यांत. तांची मामी आनी पाप्पा, भाव भयणी, कुटुंबागार सर मोगाची तुमचे पासत बरें मागतात. आज तुमी सुम्या जेजूक आनी आम्हा समेस्तांक साक्ष घेवन एकामेकाक भास दितेल्यात. सुखांत आनी दुखांत, पिडेंत आनी भलायकेंत तुमी एकामेकाचो मोग करतेल्यात. हांव करतलो, करतली, हांव तुजो सांगात दितलो, दितली म्हूण तुमी भास दितेल्यात. उतरांत उसारूंक तें सुलभ जाल्यार तें करण्यान सदां जियोंक तें कस पडटलें. तुमी मोग करतेल्यात म्हणून भास दितेल्यात जाल्यार आनी तो खरो मोग जाल्यार देव तुमचे संगता आसा. कित्याक सांजू हांव आपल्या पयल्या पत्रांत हें सांगता, देव जावन आसा मोग आनी खंय खरो मोग आसा देव तुमचे संगे सदांच आसतलो. विक्रांत आनी अन्सेला, आज तुमी हे लग्न संस्कार काजरी जिणेचो तो भेस तुमी घेवन एक ख्रिस्तीय कुटुंब तुमी आसा करतात. ते कुटुंब पवित्र जावं हेंच आमचें मागणें. देव तुमची ती भास तुमी दितात ताचे वयर तुमच्या ह्या पवित्र कुटुंबा वयर देव आशिर्वाद घालूं. हे पवित्र बलिदान फावो ते पर्ये भेटोवच्याक आमी आमची पातकां वळखून घेवन देवा लागीं भोगसाणे मागया. हांव पातकी सत्पदिदा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पसत भगेव सदां संकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर तुमच्या सरीसपुरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्वपदिदा देव आमची काकूळ करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतलें वाचप. तवळ पावलो आनी ताचे सांगाती पेरगेतावन तांचे पयण मुंदारून पिसिद्यांतल्या अंतियोप शहराक पावले. हांगा एक साबताच्या दिसा सिनोगागा भितर सण थंय बसले. सभा समतस जुदेवां भितरले आनी आयल्या वरस जुदेव धर्माक परतल्ल्या भितरले जायते जण पावला आनी बार्नबासाचो सांगात दन गेले. धर्मदूत तांचे लागीं उलयले आनी देवाच्या कृपेन तीर रावंक तांणी तांकां उमेद दिली. दुसऱ्या साबता दिसा चड उणे सगळे शहरच देवाचे उतर आयकूंक जमा जाले. पूण लोकांची खेट पळोवन जुदेव मोसरान भरले आनी निंदाकर पावलान सांगलेल्याक विरोध उलयले. तितल्यार पावल आनी बार्नबास कांय पाटी फुडें करिनासतना तांकां दायरान अशी सांगले, देवाचे उतर पयले तुमकां कळीत करची गरज आसली, पूण तुमी ते इन्कार कर सासणीक जिवीत तुमकां फावो न्हय म्हूण लेखतात जाल्ल्यान आमी तुमकां सांडटाव आनी हेर जातीच्या लोकां थंय परतताव.
तशें करूंक सर्वेस्परानच आमकां ताकीद दिल्ली आसा. प्रत्वेच्या पोंतापर्यंत बचावेचे हातेरतूस जावच्याक हेर राष्ट्रांचो एक उजवाड म्हूण हांवें तुका नेमलां. हें आयकून जुदेव नेय आसलेले संतोसले आनी देवाच्या उतराक तांणी महिमा दिली. सासणीक जिविताक नेमल्ल्या समेस्तांनी सत मानलें. अशें सोम्याचें उतर त्या देशांत सगळ्यांनी विस्तारलें. पूण जुदेवांनी थोड्या भक्तिवंत आनी मंथनाच्या स्त्रियांक आनी शहराच्या मुखेस्तांक सळवायलें आनी पावला आनी बार्नाबासाचेर कटकाय उठयली. शेकी आपल्या प्रांतांतली तांकां धांवडयलें. धर्मदूतांनी तांचे विरोध आपल्या पांयाची धूळ पापुडली आनी ते इकोन्याक भायर सरून गेले. पूण श्री संतसान आनी पवित्रत्म्यान भरले. देवाचे उतर हें. पावलन एफेसकारांक बरयल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, क्रिस्तान आमचो मोग केलो आनी आपणाकच आमचे पासत देवाक मानवल्लें सवासीक बलिदान कसो समर्पण दिलो. क्रिस्त थंय तुमकां आसा त्या अभिमाना खातीर एकामेकाक खलती जावंक चला. पत्नींनी आपल्या पतींक सोम्याकच काल जाल्ले परी काल जावंक चलत जाय. कित्याक जसो क्रिस्त कुडीचो म्हणजे पवित्र सभेचो तारो आनी मस्तक, तसोच पती आपले पत्नीचे मस्तक. आनी जशी पवित्र सभा क्रिस्ताक काल जाता तशेंच पत्नींनी सर्व संगतींनी आपल्या पतींक काल जायसय. पतीनो, क्रिस्तान पवित्र सभेचो मोग केलो तशें तुमी तुमच्या पत्नींचो मोग करा. पवित्र सभा तिबो, मिरी वा दुसरें कसलेंच
आयब नासतना पवित्र आनी खातावेण जावच्याक आनी महिमेन परजळलेली एक काणीक आपणाक जावच्याक क्रिस्तान तिका उदकान आनी उतरान धुवन शुद्ध केली आनी पवित्र केली आनी ताणें आपणाकच तिका ओपन दिलो. हेच परी पत्नींनी जसो आपले कुडीचो ते मोग करतात तसो आपल्या पत्नीचो मोग करी जाय. आपले पत्नीचो मोग करता तो आपणाचोच मोग करता. कोणी मनीस केदींच आपले कुडीचो द्वेष करिना, बदलाक तिचें तो पालन पोषण करता. पवित्र सभेकी क्रिस्त हेच परी चलयता. आमी ताचे कुडीचे सांदे. पवित्र पुस्तकान म्हणलेले आसा, दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटलो आनी आपले पत्नीक एकवटतलो. ती दोगांय एक कूट जातली. हे एक व्हड गुटाचें सत. क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक तें लक्ती जाता म्हणून हांव सांगता. म्हणटच तुमकांय तें लक्ती जाता. तुमचे मदें हर एकलो आपले पत्नीचो मोग करूंक, पत्नी आपल्या पतीतय मानान चलूंक. देवाचें उतर हें. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. जुवांव परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्या वेळी जेजू म्हणालो, म्हजे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात. हांव तांकां वळखता आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात. हांव तांकां सासणीक जिवी दिता आनी ते केदींच नास जावचे नात. म्हज्या हातांतलें तांकां वोंड काडूंक कोणा वरवीं जावचें ना. तांकां म्हजे आदीन केल्लो म्हजो बाप सगळां प्रास व्हरतो आनी बापाच्या हातांत तावन तांकां वोंड व्हरोंक कोणाच्यानच जावचें ना. हांव आनी बाप एकच. देवाचे उतर हे. वाकाणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त ते मोगचनो विक्रांत आनी आन्सिला, आज तुमच्या जिवितांत सदांच उडास उरचे तसलो दीस. जायते जण याजक, मस्त जाणां तुमची सैरीं सिस्टरां हांगासर हजर आसात. सगळ्यांचो इरादो एकच, तुमचे पासत मागणें भेटोवचें. तुमचें काजरी जिवीत देवाच्या खुशे प्रमाणे, मांडावळी प्रमाणे बरें जायचें. एक बरें कुटुंब तुमी बांदून हाडिचें आनी ह्या कुटुंबा जिवितांत तुमी संपूर्णाय जोडीचे. ही पवित्र सभेची आशा, हीच आमचो मेस्तांची आशा आनी तुमचे पासत आमचें मागणें. एका रेतेरेंत व्हंकले न्हवऱ्या पासत मागणें आसलें आनी त्या मागण्या वेळार एक सोबीत इंग्लिशांत गीत गायन केल्लें. सोबीत गीत तें व्हंकलेन न्हवऱ्या पासत, न्हवऱ्यान व्हंकले पासत देवाक अर्गां दिवन गायन करचें तें गीत. 4 लायन तांतल्यो हे परी आसात. I accept you from the hands of my Father. You are God's gift to me, a beautiful gift.
the gift that the Father given me. I accept you as a beautiful gift from God. हांव तुका देवातावन एक वर्तें देणें कशें स्वीकार करता. तूं म्हज्या जिवितांत देवान दिल्लें वर्तें देणें, देवान दिल्ली एक मोलादीक खाणीक म्हणून तुका हांव स्वीकार करता. विक्रांत आनी अनसिला तुमी म्हणटात गी तशेंच. तूं म्हणटाय विक्रांत अनसिलाक तूं म्हाका देवान दिल्ली वर्ती काणीक म्हूण. अनसिलाय म्हणटाय विक्रांत तूं म्हज्या जिवितांत देवान दिल्ली वर्ती काणीक म्हूण म्हणटाय. येस, हे तुमच्या जिवितांत जिविताच्या अखेर पर्यंत म्हणूंक जाय. विक्रांत आनी अनसिला तुमी दोगांयनी मस्त जाणांक पळयल्लें आसूंक पुरो. विक्रांतान मस्त चलयांक, अनसिलान मस्त चलयांक पळयल्लें आसूंक पुरो. कोणें तुमकां सैरीक केल्ली, कोणें तुमकां लागीं हाडलें, कशें तुमी दोन पयशिल्ल्या गांवचीं एकामेका वळखूंक पावल्यात, एकामेका हांगासर आयच्या दिसा लग्नाचो सक्रामेंत जोडूंक आयल्यात. कोणाची मांडावळ ती? कोणी मनशांची, पप्पा मम्मीची, पदोन मुदोरनीची आनी कोणाची? ती सर्वेस्पर देवाची मांडावळ. देवाच्या मांडावळी प्रमाणे तुमी हांगासर आसात. चिटी वाचल्यो तुमी आयकल्यात आसूं पुरो न्हय? तुमच्या इगर्जेन चिटी वाचल्यात. चिटी वाचतना सुरू केल्लीं उतरां तुमकां उडास आसात गी. देवाच्या कृपेन विक्रांत काजर जाता, देवाच्या कृपेन अनसिला काजर जाता म्हूण सांगून चिटी वाचल्यो आसात. तुमी हांगासर आसात जाल्यार देवाच्या कृपे वरवीं. तुमच्या लग्नाचें जिवीत तें सुफळ जाता जाल्यार तें देवाच्या कृपे वरवीं. देवाची कृपा तुमकां मेळा जंय म्हूण सांगून ह्या मिसाच्या बलिदानाच्या मोदेकांत तुमी हो संस्कार स्वीकार करतात. 3 संगती तुमी एकामेका आज बसावून दितात. 3 शब्द हांव चिंतां ते तुमकां उडास दवरूंक भोव सलीस मात न्ही, ते उडास दवरिचेच. ते 3 शब्द उडास दवरना जाल्यार लग्न जिविताचे यशस्वी ना. खंयचे ते 3 शब्द? हांव तुजो मोग करतां, हांव तुका मानान लेखतां आनी हांव तुका विश्वासी रावतां म्हणून. केदोळ म्हणसर सुखांत दुखांत पिडेंत भलायकेंत मोरा पर्यंत तुजो मोग करतां, तुका मानान लेखतां आनी तुका विश्वासी रावतां म्हणून. कसलो मोग हो? आमी आयकलें एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत. कसलो मोग हो? क्रिस्तान पोवीस साबेचो मोग केलो तसलो मोग. कसलो मोग तो? क्रिस्तान पोवीस साबे खातीर सक्कड दिलें. क्रिस्तान ताचें जिवीत पोवीस साबे खातीर भेटयलें. क्रिस्तान सगळ्या ताच्या जिवितांत बोरी सर्गींच्या राजाची शिकवण दिली. क्रिस्तान सक्रामेंत दिले. क्रिस्तान ताचेंच मांस आनी रगत दिलें. क्रिस्तान ताचेंच जिवीत समर्पण दिलें. ह्या मुखांतर क्रिस्तान पोवीस साबेचो मोग केलो. पोवीस साबेन क्रिस्ताक कितें दिलें? मस्त कांय दिवंक ना. तरी पूण विक्रांत आनी अनसिला तुमी दोगांयनी आपूण क्रिस्ता सारक्या मोगान म्हज्या सांगात्याचो मोग करता. ताचे तावन म्हाका कितें मेळटा म्हणून न्हय. क्रिस्तान पोवीस साबेत हांव कितेंच अपेक्षी नासतना संपूर्ण तरान आपणाकच दिलो, खाली केलो, आपणाकच समर्पीत केलो आनी पोवीस साबेचो मोग केलो. तसलो मोग तुमी एकामेका दिवंक आयच्या दिसा फुडें सरतात. मानान लेखता म्हणून दुसरी संगत तुमी भास दितात. मानान लेखचें आजकाल इल्लें सासारांचें कोण ना. विमेन्स डे सेलिब्रेशन करतात न्ही. विमेन्स डे सेलिब्रेशन केल्ल्या दिसा दादलो आनी स्त्री इक्वल आनी पुरा म्हणून मानान कोणें कोणाक लेखचें न्ही म्हूण आमी समासम देखून मान गौरव आनी पुरा तितली व्हडली गजाल न्ही म्हणून सांगची कांय थोडीं आसात. पूण मानान लेखचें आदी म्हाका दादलो आनी स्त्री दोगांय एकामेका नांवान आपयनातलीं. तुमकां गोत आसा गे विक्रांताक आनी पूण आमकां मलगड्यांक गोत आसा नांवान आपयनातलीं. हळे खंय हांय तूं
म्हणून दोगांयची भास एकच. त्या शब्दानंतर उलय करूंक नांवान उलय करूंक नातलें. सासार गाय थंयसर नातली. मान आनी गौरव थंयसर आसलो. तसलो मान आनी गौरव तुमी एकामेकाक दिवंक आसा. देखून आज तुमी बसवणी दितात. हांव तुका मानान लेखता म्हणून काळजाची बर काडिल्ली स्त्रियेक रस्ताना थंयसर मान आसा. माथ्यार दवरूंक ना, पांयां तळा मुस्तूंक ना. बगार काळजाच्या समाज संपन्नान मानान एकामेका लेखूंक आसा. खंयच्या दिसा तात्सार उब जाता त्या दिसा दादलो स्त्री व्हंकल न्हवरो कुटुंबाच्या जिवितांत समाज संपन्नान लेखूंक जायना. सासारगाय करी नजो करूंक जायना. एक नवाडदीक फिल्म एक्टर आनी प्रोड्युसर ताच्या जिवितांत लांब काळाची काजारी जिणी जियेल्लो तो ताचे कडेन इंटरव्यू करून विचारतात, कसलें यशस्वी तुज्या जिवितांत फिल्म इंडस्ट्रींत आसा, हितून फिल्मां तयार करचें, एक्टींग करचें आनी पुरो आसात, तांतूं आसल्ल्यांचें काजार लांब बाळवाना म्हूण आयकल्लें आसा. पूण तुमचें कशें तें काजारी जिवीत इतलें लांब अवदेक बरें आसा. तो दादलो म्हणालो एक संगत त्या इंटरव्यून तो म्हणटा, म्हज्या जिवितांत कांय थोडे अवगुण आसात, ते म्हज्या स्त्रियेक कळीत आसात. पूण म्हज्या स्त्रियेन ते म्हजे अवगुण हेरां मुखार जावन दी, विशेष करून म्हज्या भुरग्यां मुखार जावन केन्नाच सांगल्लें ना म्हणटा तो. केन्नाच सांगल्लें ना. तितलो मान आनी गौरव म्हज्या पतीनेन म्हजे थंय दाखयला म्हूण तो म्हणटा जाल्यार तीय तशेंच म्हणटा, म्हाका म्हज्या दादल्यान केन्नाच ल्हानपणान लेखलें ना. म्हजे थंय म्हज्या दादल्याक संपूर्ण मान गौरव दिवनूच तो सल्ला. मानान मोगान हांव लेखता म्हूण तुमची बसावणी. सांजुजेच्या जिवितांत आमी समजता, सांजुजे मरयेचो पती. मरी माय कितें म्हणटा, जेजू देवळान भायर पडल्या वखदां मरी म्हणटा, तुजो बाप आनी हांव तुका सोदून आसलें हांव. तो गौरव जुजेक त्या कुटुंबांत दिज आसलो, मरी माय जुजेक दिता. तसलो गौरव मरयेन जुजेक दिल्ले वरवीं तें कुटुंब भाग्यवंतपणान बॅलन्स्ड म्हणटात तशें आसूंक साध्य जालें. तात्सार मनोभाव थंयसर ना. बगार एकामेका गौरवान लेखचें, एकामेका मानान लेखचें थंयसर आसलें. तिसरो शब्द तुमी आज बसवणीकन म्हणूंक आसा, हांव तुका चुकान दुखान पिडेन भलायकेन मरा पर्यंत विश्वासी रावता म्हूण सांगून हे विश्वासीपण परत आमी बायबलांत तावनूच शिकचें, पवित्र पुस्तकांत तावनूच शिकचें आमी विश्वासीपण. सर्वेस्पोर देव, ताका आनी एक नांव देव विश्वासी म्हणून. तो देव इस्रायल असो देव तो कितें करता, आपल्या परजेक इस्रायला सांगता तो विश्वासीपणान चलता. इस्रायल परजा जाल्यार विश्वासी रावोंक ना, तरी पूण देव ताचें विश्वासीपण केन्नाच सोडून दिना. दोगांयनी तुमी आपणे विश्वासी रावता, आपणे खंयच्याय तरान विश्वासघात करूंक अवकाश करून दिना म्हणलें तसलो निचेव तुमी करूंक जाय. तसल्या विश्वासीपणान तुमी जियेतात जाल्यार तुमच्या जिवितांत संतोष, समाधान, बेभिरांती विने जियोंक तुमकां साध्य जातलें. ह्यो तिनी संगती तुमच्या जिवितांत खंडी जावन उडास दवरून तुमी जियोंक आयच्या दिसा निर्धार करता आसतना सर्वेस्पोर देवाचो आधार तुमचेर आमी मागता. मोगाच्या विक्रांत आनी आन्सिला आज खंडी जावन हांगासर कोण पोर आसयरी दैरी हांगासर आसात, उपरांतल्या कार्याक येतात, तांकां तुमी सगळ्यांक सांगलां खाणीको तुमच्यो गरजेचो न्हय, तुमचो आशिर्वादच आमकां तुमी दिवची वर्ती खाणीक म्हूण सांगून. आनी तें तुमचे खातीर बसोवंक आमी हांगासर आसा. तुमचे खातीर आमचें मागणें बसयता. तुमचें काजारी जिवीत तें बरें जायचें म्हूण आमची आशा. पवित्र पुस्तकांतलींच उतरां, आशिर्वादाचीं उतरां हे परी आसात. इस्रायेलीचो देव एकवट हांव तुमकां, सुखा दुखान तुमच्या तो सांबाळू सदां. इस्रायलाच्या देवान रचणारान तुमकां सांगात हाडलां, तसो तुमकां एकवटावन दवरूंदूय आनी तुमचें काजारी जिवीत सुफळ जावं दी. ही आमची आशा आनी मागणें.
एकामेका खातीर देवाक अर्गां दिया, मोगान मनान विश्वासीपणान जियेया. देवाची कृपा तुमचे सवय आसो, अशें तुमचें काजारी जिवीत देवाच्या बेसांवांनी भरिल्लें आसून बरें क्रिस्ती कुटाम बांदून हाडूंक देव तुमकां फोव करून दी. आयचो आयतार एक विशेश आयतार, बऱ्या गवळ्याचो आयतार म्हणटात. ह्या बऱ्या गवळ्याच्या आयतारा देव आपोवण्याचोय आयतार. विक्रांत असो बाप्पू हांगासर पदऱ्या बसा. देव आपोवणें तुमच्या कुटुंबांत हांव येवं दी. देव आपोवण्या खातीर मागणें भेटोवंक आयचो हो दीस पवित्र सभा आमकां आपयता. देव आपोवणें मेळत जाल्यार विक्रांत आनी आन्सिला एक ल्हानशें कुटाम आसल्यार जायना, इल्लें व्हडलें कुटाम आसचें. देखून देव आपोवण्याच्या आयतारा तुमी लग्नाचो संस्कार जोडटात. इल्लें व्हडलें कुटाम देव तुमकां फोव करून दी. आनी तुमच्या कुटुंबांत हांव देवाक लागशिल्लीं जावची मनशां, देव आपोवण्याक पाळो दिवची मनशांय तुमच्या कुटुंबांत हांव येवं दीत म्हणून देव आपोवण्याच्या ह्या आयतारा, बऱ्या गवळ्याच्या आयतारा तुमचे पासत आमी मागता. मोगाच्या इश्टानो, पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या परजे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून थीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यांत. ह्या तुमच्या मोगार ख्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यांत आनी आतां एकामेकाक मोरा पर्यंत विश्वासी रावूंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळूंक ह्या खेरीत संस्कारान तो तुमकां देण्यांनी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासत तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजेर हांव तुमकां विचारतां. विक्रांत आनी अन्सिला कोणेंच बोळ करिनासतना पूण आप कुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यांत. वय हांव आयलां. वय हांव आयलें. तुमच्या लग्नाच्या ह्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानान लेखूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसां. वय हांव तयार आसां. देवाच्या हातांतलीं कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताचे पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसां. वय हांव तयार आसां. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे हुजेर तुमची कबलात उसारात. हांव विक्रांत तुका अन्सिला म्हजे पतीन म्हूण मानून घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतलो आनी तुका मानान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव अन्सिला तुका विक्रांत म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतली आनी तुका मानान लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी पवित्र सभे हुजेर एकामेकाक दिल्यात ती कबलात सर्वेस्पर आपल्या दायलपणान थीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं. जें देवान जोडिलां तें मनशान मोडूं नये. ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात. तांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. अन्सिला म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. विक्रांत म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हणून ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. Somiatir was
मोगाळ भाव भयणीनो पवित्र सभेचेर आनी अख्ख्या पृथ्वी संसाराचेर आनी एक खरीत भाशेन आज ह्या पवित्र लग्नाच्या संस्कारांत एकठांय जाल्लेल्या विक्रांत आनी अंसिला ह्या आमच्या भाव भयणीचेर आपलो आशीर्वाद राशीनी वतो म्हण सुरेस्पराक आमची प्रार्थना उबारुया. मोगडा बापा ह्या संवसारीन मोगाचे आनी एकवटाचे राज स्थापन करच्याक तुवें भगेवंत पाप सेवाक बिस्पांक आनी याजकांक मिसलाय. तांच्या मिसांव वावरांत तांकां उर्बेवंत कर आनी तुज्या मोगान बोर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. होकले अंसिला आनी नवरो विक्रांता मदलो लग्न बांद तीर कर. दिसान दीस ती मोगा आनी एकवटान वाडोवं येवं म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. तांचे कुटुंब संतोषान आनी समाधानान भर. एकामेकाक ती बोळ आनी बुजवण जावन दीत आनी जिणेच्या कश्टा विघ्नाचेर जैत व्हरूंक गरजेचो आदार तांकां दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. उकले न्हवऱ्याच्या दोनी कुटुंबाक राख आनी सांबाळ. चड घडीत आनी एकामेका सुदारसून जियोंक तांकां कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. पती पत्नीचो मोग आनी एकवट क्रिस्ताक पवित्र सभेक लक्ती जाता म्हूण तुवें शिकयलाय. ह्या काजारी जोड्याचो बांद सदांच स्थिर दवर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सस्ताच्या आनी सरपदवीदार देवा ही तुजी भुरगीं विक्रांत आनी अंसिला तुज्या आधारार पातयेवन पवित्र लग्नान एकठांय जाल्यांत तांचे तुजी दयाळ दीस घाल. तुजे कृपेन तूं तांकां पाव आनी आधार दी. तांणी मोगान वाडूंक आनी बराबर ह्या जिविताच्या अडकळींचेर जैत व्हरूंक सर्गार सस्ताच्या संतोषान सगळीं आमी एकठांय जायसर त्याच क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. म्हज्या भावांनी भयणीनो म्हजे आनी तुमचें बलिदान सरपदवीदार देव बापाक मानतात असलें म्हूण जावन म्हूण मागात. हे तुमच्या दांतले बलिदान आपल्या मनाकारी मैमीक आमच्या एका पैसेच्या दवान सर्वेस्पर मानून घेव. प्रितीच्या बापा संतोष बरीन काळजान आमी तुका वप्ताव ती दणी दयाळपणी मानून घे. लग्न संस्कारांत तुवें आमच्या भावाक आनी भयणी एकठांयलाय तर तूं तांचो खरो बापूय देखून तूंच तांकां सदां एकवटलेली मैपसान सांबाळ. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही दणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची
कूड आनी रगत. आपले कुशेन कस मरून सोसूव्याच्या आदी ताणें उडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत, पातकांचें भक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. भावर्थस घट परगटुया. बापा जेजूच्या मरणासोनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगता, त्याच जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. लग्न बेसान भितर सरून वेदीशी आयिल्ल्या ह्या नवऱ्या आनी व्हंकलेक विक्रांत आनी अन्सिला सदां एकवटलेली दवर म्हूण सरस्पर आमच्या बापा लागीं मागुया. पवित्र बापा, मनशान तुज्या सारक्याचो रचतना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचली. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजान एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारांत शास्ती पावोवचें म्हूण तुवें थारायलें. देवा, तुज्या मोगाची येवजण कळीत करूंक तुवें तुजे परजे कडेन केल्ल्या कराराचो उपकार पती पत्नीच्या मोगान दाखोवन दिलोय आनी क्रिस्ती संस्कार स्थापचो वेळ पावतच तोच भावार्थाचो लग्न संबंद जेजू आनी पवित्र सभे मदें जोडिल्ल्या लग्न संबंदाचो रूपकार जावचो म्हूण तुवें थारायलें. तर विक्रांत आनी अन्सिला तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हूण आमी मागता. बापा, लग्न संस्काराच्या संबंधान आज ती भितर सरतात तर तुज्या मोगाची देणी ती एकामेकाक दिवन आनी एका मनाची आनी एका काळजाची जावन तूंच तांचे मदें आसाय म्हूण आमी एकामेकाक दाखोवन आपूण बांदून हाडटात तें कुटुंब मिनतीन ती सांबाळूं आनी शुभ वर्तमानाचे शिकवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्या बाळांक ल्हान व्हड करूंक तुज्या सर्गीच्या कुटुंबाचे संदेश जावं ती तांकां तयार करूं. हे तुजे दुवे अन्सिलाक तुज्या शुभामदेनी भर. पत्नीचे आनी आवयचे आपले कायदे पाळून आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाचे उर्बेन ती सांबाळूं आनी आपल्या सुगुणांनी तें सोबोवं. ह्याच तुज्या पुता विक्रांताचेर तुजो सर्गीचो आशिर्वाद घाल. विश्वासी पती तो जावं आनी कोरो बापूय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेवं. मोगाळ बापा, तुजे मुखार लग्न संस्काराक एक जावन
तुझ्या पवित्र जेवणान वांटो घेवन ही तुजी भुरगीं अत्रेकतात तशें ती एक दीस सर्गीच्या सुखान एकवटान पावोन घेवंक पावो क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतामुळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आपल्या आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थीचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसूं. एकामेकाक शांती दियात. प्रार्थया. सर्गींच्या बापा, विक्रांत आनी अंसिला तुझ्या पुता आनी धुवेच्या लग्नाच्या दिसा संतोषान तुझ्या जेवणात आमी वांटो घेतला. ह्या दोन्ही देणया पासो तुका दिन वाचून विश्वासान आमी तुजे लागीं मागता. लग्न संस्कारांत एक जाली ही आमची भाव भयणी सदां तुका एकवटलेली रावो आनी आपल्या लग्नाभ्यासांतल्यान तुझे नांव आनी तुजो मोग मनशां कळीत करूं. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. सरेस्पो तुमचे सवे आसूं. तकली बागावन सरेस्पो देवाची बेसांवां तुमी जोड घेयात. सरपदुदा देव बाप आपल्या संतोषान तुमकां भरूं आनी तुमची भुरगीं बाळां तुमचे इनाम जावंक निर्मोळ. देवाचो एकलो पूत सुखान तशें दुखान तुमची काकूळ करूं आनी तुमकां आदार दिवं. देवाचो पवित्र आत्मो तुमची काळजां आपल्या प्रितीमोगान सदांच भरूं. आनी हांगा एकठांय जाल्ल्या तुमच्या समेस्तांचेर सरपदवीदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो आपलो आशिर्वाद घालो. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. ह्या विक्रांत अंसिला तुमच्या वर्त्या जिविता सोर्त दीस आज देवान तुमकां वागलो. हांगा आशिल्ल्यानी आमी समेस्तांनी तुमचे वचत मागला. हांगा आशिल्ल्या सर याज कंजा म्हज्या नांवान आनी तुमच्या मोगाच्या नांवान तुमकां आमी अभिनंदन पठयता आनी तुमकां बरें मागता. अंसिला आनी तूं हे आमचे फिरगेची माउंट कार्मेल चर्च ही फिरगज कार्मेल दोंगरा वयल्या कार्मेल सायबिणीक समर्पण दिली आनी विक्रांतचो वाडो रोजार मायेक समर्पण दिली. देखून 2 मायो आसात तुमकां. रोजर माय सांगातास कार्मेल माय ही दोगी सायबिणी तुमकां आशिर्वाद दिवन दीत तुमकां एकवटान सांबाळून दी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां सर आमी बरें मागता. Stop.
कार्मेल साहेबिणी आमकां पासून विनंती कर. भगवान कुर्साचे कुरवेन नेवर आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नामी आमेन. Every now and then, for eternity, God bless the day when He gave me you. Every now and then, for a lifetime, I'll bless this day and cherish your faith in me. Gonna pray with you, walk with you, stay with you until the end. I'm gonna laugh